Bhagyavan Kursache Kurven Nivaram Ka Amcha Deva Amcha Dusmanantli Bapache Ani Putache Ani Povitratmeche Navi Amen. Mogala Somya Aisovo Amolik Dis Amka Favakelyak Ami Tuka Kalzantav Nargandhitav Ya Disa Cher Tuji Vorti Ashirvada Tu Emborlai Asta O Vorto Dis Tuja Mahime Katir Artha Barit Taran Vaparung Tu Amka Kurpadi Aicha Disa Cha Amcha Sarva Kamancher Tuje Maladik Besaungal Amcha Kutmacha Sandhyank Tuja Badra Ashrakal Rakonvaru Sar Avgadantli Ani Her Hana Utantle Amka Shabita Enrak Tuve amko favo kello ho besavanso dis amcha borya karnyani herank ek ashirvad jao amcha garant sezara ani amcha gavant amche deki varvin tujo varto mog vantunk amka adhar de tuja mogache raj sarvan prasar jaundi tuja kanvalayachi sar sarvancha kalzank urben borondi tuji amole kakolt samsaracha mulya mulyani valondi Ani soglo sonsar tuja ka kulti cha devik ashirvadani parzolandimon ami maktaun. E magne ami kartaun tuja puta somya jezuche navi. Amen. Ata ami sarv zaita cha gitant sahabagi savya. Kirtan 118. Alleluia. Sarves parak argadia kityak to baro. Taso mog sasnak takta. Israelache garane muno taso mog sasnak takta Aronache garane muno taso mog sasnak takta Sarvesparak bietali muno taso mog sasnak takta Moja akantant ave sarvesparak ulo marlo Tane moji vinovni aikali ani maka nivarlo Sarvespor moja pakshek asa कसलीच बिरांत मका ना मनीस मका कितें करूंक सकता सर्वेस्पर मजा पक्षे कसा तो मजो आधार मजा दुश्मनांचेर आव जैत वर्तलो मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आईलार बरे फुडार्यांचार विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आईलार बरे राष्ट्रानी मका वेडो गला सर्वेस्पराचा नावान आवे तांचो संहार केला तानी मका वेडो गलो वई मका वेडो गलो सर्वेस्पराचा नावान आवे तांचो संहार केलो गांजिल मुसा भाषेन तानी मका वेडो गलो कांट्या मधल्या उजा भाषेन ते जळले सर्वेस्पराचा नावान आवे तांचो संहार केलो Tani maka shevtunche khatir lotlo, pun sarvesparan maka aadhar dilo. Sarvespor majem bol ani majem geet, to javnaslo majo sadvondar. Niti vantacha tambani gaitat zaitachi santos barit gita, sarvesparacha ujvya hatan kelyat vizmita. Sarvesparacha ujvya hatan जैत वेला सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यांत विजमिता हाव मरचोना हाव जियतलो आणि सर्वेस्पराची वर्ती कृत्या वर्णितलो सर्वेस्परान मका कठीण ख्यास्त लायली पूर्ण मरणाच्या अधीन मका केलो ना नीतीचे दारवाटे मका उगाडा हाव भितर सरोन सर्वेस्पराक अर्घा दितलो हो सर्वेस्पराचो दारवाटो फकत नीतिवंता तांतु भितर सरतात कित्याक तुवे मजी विलवणी आयकली हांव तुका अर्घा दिता आणि तू मजो सडवणदार जालोय जो फातर बांधप्यांनी नाका म्हूण उडयलो तोच जालो कोनशा फातर ही सर्वेस्पराची करणी आमच्या दोळ्या मुखार घडले हे वर्ते विस्मित सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोष आणि आनंदांतो संभ्रमया सर्वेस्पर आमची सोडवण करता
सर्वेस्परा आमकां सुख दी। सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सदैव सर्वेस्पराच्या घरांत रावन आमी तुमचेर आशिर्वाद घालता। सर्वेस्परच देव ताणें आमकां उजवाड दिला। हाती ताळयो घेवन वेदीच्या सिंहासरशी पर्यंत मेरवणीक काडून येया। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सामाते व प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता। तो व्हड पेद्रून जेजू सरशीन येवन विचारलें, सोमया म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षीस जाय? 7 पावटींगी। जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय बगार 7 पावटी। सर्गींचे राज अशें म्हणयेत, एक रायान एक पावटी आपल्या साकरालागचें लेक घेवंक कुशीवेली। लेक घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो, पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातिल्लें देखून ताका ताचे भायल्या भुरग्यांक आनी ताचें म्हूण आसलेलें सक्कड विकूंक जाय म्हूण ताच्या धनयाची हुकूम जाली। तो वळटो साकोर धनयांच्या पांयांक पडून, म्हाका थोडी पुरसत दी आनी म्हजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परती लागलो। धनी साकराचेर मो वाडलो आनी ताचें रीण माफी करन ताका वसोंक सोडलो। पूण हो साकोर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकोर। ताणें हाका 100 रुपया देवें आसले। हाणें ताका धरन उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर। तो वळटो सांगाती साकोर हाच्या पांयां पडून, म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परती लागलो। पूण हो साकोर आयकना जालो, मात्र न्ही ताणें रीण फारीक करीसर ताका ताणें बंदेन दवरयलो। घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोवसड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल ताणी येवन आपल्या धनयाक कळयली। तो व्हळ धनयान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हळें, नसत्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें, तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी, तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया कर जाय आसली न्हय गे। धनी इतलो रागार पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांचे अधीन केलो। आनी तुमी हरयकलो तुमच्या भावाक काळजांत तावन बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो। देवाचें उतार हें। संवसाराच्या चिंतपाक आनी जेजूच्या शिकोवणेक जायतो फरक आसा। क्रिस्तांव धर्माची शिकोवण हेर सर्व धर्मांच्या शिकोवणे परस विशेश। ही विशिश्टता बक्षणा म्हळ्ळ्या दैवीक शेगुणा वयर आनी शिकोवणे वरवीं आयल्या। आमचो देव बक्षूंचो देव। जर बक्षणें म्हणलें देवा थंय नातिल्लें तर त्या देवपणाक परिपूर्णता आसती ना। देवान आमकां दाखयलेले काकुळत जेजून आमकां दिला बक्षणें। ताचे पाटलावदार जाल्ल्या आमी हेंच बक्षणें आनी दया आमच्या पेल्या थंय दाखय जाय। बिरमत आमच्या क्रिस्ती जिणयेचें पाळ जाल्यार बक्षणें आमच्या जिणयेचें फळ। पातक आदारचे अस्कत मनशा सैम जाल्यार बक्षणें दिवचें दैवीक बळ। जेजूनच शिकयलेलें आमचे बापा मागणें आमी सदांच मागतां तरी त्या मागण्याचो प्रभाव आमच्या जिणयेंत उण्यापणार दिसून येता। जायते पावटी जाणां आसोनी बक्षिनांतल्या निश्ठूर साकरा बरी भावा भयणींक बक्षूंक आमी निराकर्शितांव आनी अशें देवान दिल्ल्या आपोवण्याक विश्वासी रावोंक आमी पाटी सरतांव। दिल्ल्यांत आमी घेतांव, बक्षिल्ल्यांत आमकां बक्षणें मेळटा म्हणली आसिसीची सा फ्रांसिसाची उतरां आमी पाळूंक जाल्यार
ह्या संवसारांत शांती समाधानाची हातेरां आमी जावंक पावतल्यां. देवाचें बोक्सणें आमकां उदारपणी तशें फुंक्याक मेळ्ळां आसता. ह्या उदार मापान हेरांक बोक्सूंक बरें मन दाखोवचें आमी गरजेचें. हर एका क्रिस्तांवान हर एक दीस आपल्या जिणयेचो निमाणो दीस म्हूण चिंतून बोक्सणाच्या स्पिरितान जियेल्यार देवाचें बोक्सणें आमकां लाबोन सर्गराजांत आमी रिगतल्यां म्हणटा सां पाद्रे पियो. सूख करचें सैमीक पूण बोक्सूंचें दैवीक. आपणाक गुळो घालन लगाड काडूंक प्रयत्न केल्ल्या मोहम्मद आलीक पापा जुआंव पावलो दुसरो जैलाक भेट दिवन बोक्षिता. ग्लॅडीस स्टेनान तिचे पतीक आनी भुरग्यांक हुलफावन जिवशी मारिल्ल्यांक उदार मनान बोक्षिलें. फारीकपण ह्या संवसाराची साल पूण बोक्सणें क्रिस्तांव जिवितसो भोव प्रमुख वांटो. बोक्षिनांतल्या साकऱ्याचे वपर्यंत कोरोडांनी देवें आसुल्लो एक साकोर धनियाच्या पांयांक पडलो आनी रीण माफी करूंक परती लागलो. पूण धनियाचें बोक्सणें मेळिल्लो हो साकोर आपल्या संगाती साकराक बोक्सूंक तयार नातल्लो. जेजू ह्या वपरीद्वारी आमच्या बोक्सण्याक गड आसूंक नजो म्हूण शिकयता. देव बोक्सणाचो सागर, ताच्या बोक्सण्याक गड आनी मीत ना. आमी सात पावटीनय बागा सताचे 70 पावटी बोक्सूंक तयार आसाचे. देवाची काकुळट ससनाक बळता. आमी देवातेंय एक मेट काडून वेताना तो आमचे कुशीन 10 मेटांक काडता. जेजून कुर्सारतावन आपल्या दुस्मानांक बोक्षिलें. आसिसीच्या सां फ्रांसिसाची उतरां बोक्षिल्ल्यांत आमकां बोक्सणें मेळटा. सां जुजेवाजाच्या मानाक मागणें. ये सां जुजेवाज बापा, तूं आमचो शारोती जावन आसाय आनी सर्गींत जावन देवाची बेसांवां आमकां वांटीत आसाय. तुजें जीवन आमकां एक आदर्श, तुवें सरलली वाट आमच्या क्रिस्ती जिणयेक मेल फांगत. त्याच वाटेन आमी सलच्याक तुजे तावन प्रेरण घेतांव आनी आमकांच तुज्या गोपांत समर्पितांव. सांजुजे वाज बापा, देवाच्या मोगान तुजें काळीज पेटतलें. तुज्या जिणयेंत देवाचो अपरिमीत मोग तुवें भोगलोय आनी तोच मोग हजारो लोकांक वांटच्याक तूं सुडसुडीत जालोय. अंधकारांत बुडोवन आपल्या जिणयेची वाट वगडायलेल्या सरशी तूं धांवलोय. तांकां जिविताचें उतर प्रगट करन साक्रमेंत दिवन देवा सरशी तुवें हाडलें. हें मिसांव करतना तुका पुरासण जाल्ली म्हूण ना, कश्ट म्हणलें तुवें लेखलें न्हय. असलो स्पिरित आमच्याय काळजांनी किरलत घाल. देवाचें उतर प्रगट करूंक आमची काळजां उर्बेस्त कर. पेल्याच्या बचाव्या विशयान चिंतोवंक आमकां शिकय. सांजुजे वाज बापा, दुर्बळ्यांचो कश्टांत आनी पिडेंत आसल्ल्यांचो तुवें विशेश मोग केलोय. तांच्या गरजांक तूं पावलोय. तांची दुखां तुवें पुसली. तांच्या जिणयेंत नवो भरवसो हाडलोय. जेजूच्या लाना भावंडाच्या मोगा आनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावची ना म्हणलें तुज्या जिणये मारिफात तुवें शिकयलाय आसता. जेजूचें सारकें दुर्बळ्या पिडेस्तां आनी कश्टांतल्या तें पळोवंक आनी तांच्या सेवेक लागोंक आमकां प्रेरण कर. सांजुजे वाज बापा, ह्या संवसारी देवाच्या हातार तूं जावन आसुल्लय. देवाची विशेश मजत तुजे सवय आसली आनी सबारांक देवाचो आदार मेळासो केलोय. आनी आज सर्गराजान देवा संगी तूं आसाय. थंय तावन तुजी मोगाळ दिश्ट आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय. आमचें जिवन तुका उक्तें करतां. आमचे जिणयेंतले कश्ट आनी दूख, पिडा आनी खंत बेजाराय तुजे मुखार हाडटांव. आमच्या गरजांत तूं आमकां पाव आनी आमचे पासत देवा लागीं माग. आनी हे घडये म्हज्या गरजा पासत देवा लागीं विनती कर. सांजुजे वाज बापा, देवाच्या मोगाळ वेंगेतावन केदींच पयस वचोंक आमकां सोडिनाका. दुस्मानाच्या सर्व पासांतावन आमकां राखोन व्हर. भावार्थाक आडव्याच्या संगतींनी बली जावंक दिवं नाका.
जेजून दाखयिल्ले वाटेन चलूंक मरियमायेच्या गोपांत रावूंक आमकां तुजो आदार दी. अशें एक दीस ह्या आमच्या संवसारी पयणा उपरांत तुजे सांगाता देवाच्या सर्गीच्या राजांत शासनाच्या सुखाक आमकां फावो कर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचें पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरल्ले स्वामी तुजें सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता. आमेन. ह्या सकाळीच्या मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी प्रत्येक रितीन माग्या. सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर आसव्या. सर्वांतय स्वाम्याची आशीर्वादा सुख संतोष समृद्धी धाराळ मापन सर्वांक दिवन दीत. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. ना मान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. सौम्या तुजे उता जिवीत दिता जिविता वाट मोजी उजवाडयता धैर दिता बळ दिता सदा बाळता जिवीत मोजे सुफळ करता उलय सोम्या उलय आयकाता साकोर तुजो सलय माका सलय जावना साया श्रम जो उलय सोम्या उलय आयकाता साकोर तुजो सलय माका सलय जावना साया श्रम जो सोम्या तुझे उतर जिविता जर आत्मिकतान मोजी तांबा शिक कुर्पे जर दी तुझे तय पावास हात धर माका सांबाळवो उलय सोम्या उलय आयकाता साकोर तुजो सलय माका सलय जावना साया श्रम जो उलय सोम्या उलय आयकाता साकोर तुजो सलय माका सलय जावना साया श्रम जो मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देवामका भगवंत कुरसाचे कुर्वे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी. आमेन.